education department should ensure that every teacher gets a constant reminder that corporal punishment is banned. Knowing is one thing, but implementation is very important, and hence for behavioral change constant reminders are very, very important. एका शिक्षिकेन एका प्रायमरी स्कुलाच्या भुरग्याक बेदाम मारहाण केली. जे शिक्षक म्हणून ज्या पेशार असतात तांकां भोवतेक तांकां अनुभव नासतालो. शिक्षक हाचो अर्थ शिक्षक. शी म्हणजे शिस्तप्रिय, क्ष म्हणजे क्षमाशील आणि क म्हणजे कलाकार. अशा तरेचो जो शिक्षक असता तो खरेंच अर्थान शिक्षक ह्या पदाचेर फावो जाता. पूण आयज आमी पळयतात की जे शिक्षक आसात ते भुरग्यांक बेदम मारहाण करतात. आतां जी गजाल गाजता, जो न्यूज गाजता तो म्हळ्यार स्टीलचे पट्टेन त्या भुरग्याक खंय बेदम मारहाण केली, अक्षरशः ताच्या शरिरांतल्यान रक्तां येवपाक लागली. अशें जर शिक्षकांनी केलें जाल्यार हे भुरग्यां खातीर बरें नासतलें, तांच्या भविश्या खातीर बरें नासतलें. एकंदर भुरगे जे आसात ते स्कुलांत वचपाकय भिताले. आमच्या टायमार आमकां मारताले. आनी त्या वेळार एक कविता आसली, छडी लागी छमछम विद्या ही घमघम. पूण अशें बेदम मारहाण नासली. तर शिस्त भुरग्यांक येवपाक जाय, शिस्तीन भुरग्यांनी वागपाक जाय अशें मारताले. शिक्षकांकय ते भुरगे आपलेच अशें दिसताले, कित्याक तर शाळा हे एक दुसरें घर म्हणटाले आनी ताका विद्या मंदीर म्हणटात. आनी गुरुजन आसतात ते पुजनीय असतात. आणि असे पूजनीय जर गुरुजन असतात, गुरुजी असतात व टिचर्स असतात, बाई आसात, कोणी असो ते, ती जर भुरग्यांक अशी मारतात जाल्यार भुरग्यांच्या मनात कायम स्वरुपी एक तरेचो भय उरतालो. म्हाका दिसता की अशा तरेचे शिक्षक नेमच्या पयलीं तांचो जो कॅरेक्टर सर्टिफिकेट आसा तो पळोवचो पडटालो, तांचे बॅकग्रावंड पळोवचे पडटाले. बेश्टीत वशिल्याची मनशां भरल्या उपरांत अशा तरेचे शिक्षक ज्या ठिकाणार आसूंक जायना त्या ठिकाणार पावतात आणि अशा तरेचे जे कृत्य घडटात. जी प्राथमीक शाळांनी भुरगीं शिकतात त्या भुरग्यांक कसल्याच प्रकारचे पनिशमेंट दिवपाचो कसलोच अधिकार, तसोच कायदेशीर अधिकार सुद्धा प्रायमरी टिचरांक ना हे तेंच्यांनी लक्षात घेवचें. आनी तशें जर ते करतात जाल्यार ती सगळ्यात व्हडली चूक आहा. ल्हान भुरग्यांचें जें वय आसता पळय त्या वयान तेंकां जे आत्मसात करपाक लागता गजाली त्यो खूब वेगळ्या प्रकारच्यो गजाली आसता. लक्षात दवरा. त्या भुरग्यांचो जो मेंदू आसा तो डेवलप जाल्लेलो नसता आनी म्हणून ह्या वेळान त्या भुरग्यांक खरें म्हणजे टिचरांनी समजून घेवप हें गरजेचें आसता. तांकां बसवप, तांकां मायेन समजोवप हें गरजेचें आसता. तांकां पनिशमेंट करप हें बरोबर न्हू. आनी जर अश्यो टिचरी खंयसरय जर किंवा टिचर किंवा शिक्षक म्हण भुरग्यांक पनिशमेंट करत आसात, ऑफकोर्स गव्हर्मेंटान रिव्यू करपाक जाय. इतलेंच न्ही, सगळ्या टिचरांक ह्या बाबत सरकारान प्रशिक्षण दिवपाक जाय आनी तें प्रशिक्षण दिवप हें गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. आजकाल जे पळय हे शैक्षणीक क्षेत्रांत जे पळय कितें आयकुपाक येता, शाळेंनी कितें चल्लां, म्हणजे ज्या शिक्षकांचो जर कितें पळय वागणूक आसा ती बरोबर ना. बरोबर ना म्हणजे कितें जालां, योग्य जाग्यार योग्य मनीस पावना. आजकाल वशिलो लावन हें लावन म्हणजे कोणा कडेन फावोर मागोन आपल्याक फक्त एक डिग्री आसा म्हणून काडटा आनी कोणी तरी एक जॉबाक एप्लिकेशन दिता. सो ते बाबा ताजी खरेंच ताका हें आसा, ताका इंट्रस्ट आसा भितर, ताका शिकोवपाची कला आसा, हें आसा, हें हाजो विचार कोण करना. ते फक्त कोणा मार्फत तरी आयलो म्हणून ताका हें दिवप, ताका सर्वीस दिवप जाता. हें बरोबर न्ही. शिक्षक म्हणटा आमच्या वेळार कशें आशिल्लें, शिक्षकान जर आमचेर जर केन्ना एक थापड सुद्दां जर उडयलें आमकां कापस्ताद नाशिल्लें हें येवन घरा कडेन सांगपाक. कित्याक घरा कडेन जर आमी हें सांगत आशिल्लें आमकां आनी डबल मार, म्हणजे तुजी मिस्टेक आसल्यारूच तुका मार पडटलो, हें हो एक सिद्धांत आशिल्लो. आज ती परिस्थिती ना. आज प्रत्येक हो जो पळय विद्यार्थी आसा तो एक कायद्यान एक प्रोटेक्ट आसा, म्हणजे चिल्ड्रन्स एक्टा अंडर ताका प्रोटेक्शन मेळटा.
म्हणजे ताजेर फाल्यां आवय बापूय सुद्दां हात घालपाक शकना. शिक्षक खंयचो, शिक्षकाचो प्रश्नूच ना हांगासर. इतले आज जे पळय बाल म्हणजे मायनर जे पळय आसा बिलो 18 इयर्स जितले पळय भुरगीं येता दे आर प्रोटेक्टेड टुडे. जे पळय स्कुलांनी जाता ह्या दिसांनी तो कॉर्पोरल पनिशमेंट, आनी कॉर्पोरल पनिशमेंट भारताक बॅन जाल्लो इन 2000. वी आर इन 2024. टिचरीक एक चरित्र आसपा जाय जे रोल मॉडेल, आनी टिचर म्हणटा ती मालक न्ही त्या भुरग्यांचो. टिचर इज ओनली फॅसिलिटेटर फॉर एड्युकेशन, फॉर लर्निंग. हो पळय इन्सिडंट रिसंट कितलेच इन्सिडंट जाले, जायत आसा. हो पळय इन्सिडंट रिसंटली कालच्यान रिपोर्ट जाता तो इन्सिडंट इट्स अ कंडेमनेबल ऑफेन्स. एक 9 वर्साच्या भुरग्याचेर 4थेक शिकता तो, ताका तूं इतली क्रुयली मारता. हा तुजी मानसीक स्थिती कितें तें दाखयता. आनी टिचराक असली जर क्रुयल मानसीक स्थिती आसा जाल्यार ती शिकोवपाक पावतली, पूण कितें शिकयतली? वायलन्स. भुरगो शिकतलो वायलन्स करपाक टिचरा कडल्यान, कारण हें पळय तिणें कलंक लायला त्या भुरग्याक, हें जो दाग दिला त्या भुरग्याक तो मनांतल्यान केन्नाय वचपाचो ना.